मेथी पडटा. तर फर्स्ट आहे पळय रिंग घालपाचे कपड्याक, त्या कशें ते दाखयता. तरी पळय अशी रिंग आसता, एक फूल हो सेट तो रिंगाचो. तर आतां तुमकां दाखयता रिंग कशें घालता तें. तर पळय हांगा डिजायन मारतले जाल्यार पळय हें रिंग घेवपाचें, प्लेन आसता तें आनी पोंच्यान अशें घालपाचें. तुमकां खंय डिजायन काडपाक जाय पळय थंय घालपाचें. अशें घातलें मागीर वयल्यान हें घालपाचें. अशें करून घालपाचें आनी एक फीट करून घेवपाक नट घुंवपाचो अशें करून आनी टायट करून घेवपाचें. तर हें मेथी बडोवपाक स्टार्ट केल्लें पळय. तर एक उशाक वर रेडी केल्लें आसा मेथीचें आनी हें सेकंड मागेलें. कितले वर्सान म्हणटशें आतां परत हातीन घेतलां हें. आनी हें मेथी ही मामा चेडवाली, ताणें म्हाका हाडून दिल्ली, आपल्या बरोवन दी म्हणून. तर जालें एक 2-3 म्हयने जाले ताणें दिल्यार. हांवें करूंकच नाशिल्ली, म्हणजे टायम मेळोंक अशें मदीं केन्ना म्हाका टायम मेळटा तेन्ना हांव बसता. पळय एक रेडी केलें हांवें आनी आतां हें दुसरें. तर ही मेथी म्हणटी बश करून आसता आनी पळय अशी भरप. तर हे सुताक स्कीन म्हणटात. आनी हे पळय हे कपडो असो. तरी पळय हे स्किनीचे थोडे कितें करतात, बारीक डिजायन जाय म्हणटकीर ही स आसता हे कशें करून. ही स बारीक बारीक 1 2 3 4 5 6 थोडी बारीक डिजायन जाल्यार 3 सुद्दां घालून भरतात. आनी अशें करून हे स हेजे फुल्ल घेतलेले आसा. तर अशें इंटू जावपा जाय. तर मेथी हे स्कीन सुतान सुद्दां भरतात आनी वूल यूज करूं शकता. सपोज तुमकां मोठो असो डिजायन दिसपाक जाय जाल्यार वुलान भरूंक शकता. एक तुवालो भरलेलो पयलीं म्हागे लग्ना कडेन, तर तो वुलान भरलेलो हांवें. तर आतां सूत काबातलें, दुसरें सूत म्हणजे दुसरें घालतलें. परत पळय अशें करून एक लायनीन भरलेल्या फाटली सायडी बरें निवळ दिसता पळय. अशें कट करपाचें. तर हो पळय असो कपडो आसता आनी सगळे पळय स्क्वेअर स्क्वेअर सगळे अशें करून हें आसा, होल आसा पळय सगळे, तितून ते अशें करून पळय भरपाची. जर एक अशें हें चुकलें जाल्यार सगळें चुकता. अशें सूत काडप पळय अशें करून सारकें क्रॉस करप. इंटू इंटू जावपा जाय सगळें. म्हाका अशी मेथी बी करपाक खूब लायक. जावं हें तोरण हें करपाक बीन भरपाक. पोपलिनाचें बी भरता हांव तशें उशा कपड्यान. फक्त आतां कितें चड घेवन बसना, कित्याक मातशें दोळ्यांचेर पेज जाता अशें म्हणटकीर तितली हांव घेवन बसना. म्हणजे बारीक पोवचें पडटा, कित्याक एक हें चुकलें म्हणटकीर फुल्ल डिजायन चुकता तो मागीर. अशें पळय आतां स्टार्टींग सारकें पळय कशें इंटू करता तें पळोवया. तर हो डिजायन बदकाचो.
बदक करतली. तर आता हांवें रेडी केलें. तर हांगा उदक कशें करपाक जाय, ताका ब्लू कलर जाय. तो ब्लू कलर ना मागीर हांगा स्टॉप केले हांवें. तर मागीर हाडून हांगा बरें अशें उदक हें करतलें उदकाची. तर ही सूय पळयली आसतली तुमी. ही सूय पळय हांगा टॉप ना, ही स्पेशल मेटी सूय म्हणटा हिका.